186 पंचायतींचे वेंचणूक मतमेजणे केंद्रां सज्ज. सकाळी 8 मतमेजणी सुरू. सांजे 4 मेरेन सगळ्या निकालांची शक्यताय. 21 केंद्रांनी मतमेजणी. प्रुडंट दिसभर लाईव्ह. स्वातंत्र्याची अमृत महोत्सवी सेलिब्रेशन गोंयांत सुरू. मुख्यमंत्र्यान आगवाद किल्ल्यार हुबयलो तिरंगो. स्वातंत्र्य सैनिकांचो भोवमान. आगवादचो म्युझियम 1 सप्टेंबरा सावन उक्तो. भड्ड्यान पिड्ड्यार केल्ले 242 टन तूर दाळीचे चवकशेची फायल नागरी पुरवण सचीव मुख्यमंत्र्यांचे अप्रुव्हला उपरांतूय अजून विजिलन्सान पावना. आदलो संचालक तोंड उगडिना. उपराष्ट्रपती म्हूण जगदीप धनखडाचो सोपूत. राष्ट्रपतीन मुर्मून दिलो अधिकारपद गोपनीयतेचो सोपूत. राज्यसभेचो एक्स ऑफिशियो अध्यक्ष म्हूण धनखडाची नेमणूक. निमाण्या वर्साचो निकाल आयतारा आदी जाहीर करचो, नाजाल्यार चल्ले कोर्टांत. गोवा फॉरवर्ड स्टुडंट सेलाची शिटकावणी. फुडलें शिक्षण नोकरेक जाय रिजल्ट शीट. आप शिक्षण मळार आक्रमक. गोंय सरकारान खंय दिल्लीची देख घेवची. दिल्लीची बीजेपी म्हणटा आपाचो दिल्ली शिक्षण मॉडेल फेल. 31 शाळा बंद. नव्यांची आश्वासनाय पोकी. कामां मंजूर करपाचे चीफ इंजिनियर आनी खाते मुखेल्यांचे अधिकार अर्थ खात्यान वाडयले. खाते मुखेल्यांक 15 लाखां मेरेन, मंत्र्यांक 25 लाखां मेरेन मंजुरीक अधिकार. ताचे वयर अर्थ खात्या कडेन 300 कोटीचे सिलिंग. आनी भावा भयणींचे सेलिब्रेशनाचे रक्षाबंधन बरोबर सुता पुनव. नुस्तेमारी खात्यान दर्याची पूजा करून नुस्तेमाराचे राखणेक समुद्रदेवाचो आशीर्वाद घेवन पारंपारीक नुस्तेमारी सुरू.